सगळी बरे हाय आणि आम्ही बरे हाय अँड वेलकम बॅक टू आवर चॅनल। आणि जे आम्ही आता भायर सरले बाबागे आयज वॅक्सिन आहा 1.5 मंथाचे। पयर एक्चुअली मंडे आहलो तेगेले मागीर मंडे हॉलिडे आहलो न्हू आमकां वचून परतून येवपा पडलें तेका लागून आयज थर्सडे आयज वयते आमी तेगेले वॅक्सिनाक। आणि लास्ट टायम तेगे फर्स्ट वॅक्सिन आहलो तेन्ना थिंगा हॉस्पिटलान मारलो आमी प्रायवेटान तेका ते मातशें पेनलेस आहलोले आणि आयज मातशें पेन जाता तेका कित्याक आयज हिंगा मारताय न्हू हेल्थाक। सो चोया बाबा मागीर कितकोन आसता तो मागीर दाखयताय तुमकां। आनी आमी आतां केपें हेल्थ सेंटराक वयताय आणि गलू आणि पापांची मुखार आहाय पयली गलू ड्रॉप करपा वयता आमी घराक आमी गेल्या आणि मागीर दाखय तुमकां गलू दाखयतांचे गलू थंय कितकोन बसून आहा त्यांनी पापा ड्रायव्ह करता। हाय गलू गलू से हाय गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग। Where Galu going, Dada house? Yes? Galu ऐसे क्या रखो नाम का मुखार बसन नाम मकानी बाबा फाटल्या पुसले नु को गलू आ ओ गलू ओके मागी मेळटाय तुमकां आमी जी आता केपें पावले आणि हिंगा मार्केटाक मातशें रावले थिंगा काम आहा म्हूण तेका 9:30 जावपा येयलें आता मातशें बेगीन येयल्ली आणि मातशें इमोशनली फील जाता तशें बाबा आतां रोटो म्हणून ते इंजेक्शन मारता 3 इंजेक्शन आहाय दिसता म्हाका तेका 2 पांयांनी कातीक लास्ट टायम तेका पेनलेस आहलो ते मातशें रडलो तो आणि आतां चोया मातशें हांवटलो तो ते कितें कोताय ते बरें पोच what happened? The injection for you. You're strong boy. Yes. Okay, मागीर थिंगा हेल्था पावल म्हणटा मेळटा तुमकां। आमी जे आता हेल्थ सेंटराक पावले केपें आनी वयर वयताय ते फर्स्ट फ्लोराचेर दिसता म्हाका। सो मागीर वयता आनी मागीर मेळटा सगळें। हॅलो फ्रेंड्स, आमचो बाबागे वॅक्सिन जालें थिंगा आनी टायम जाला आमकां बरो थिंगा कित्याक तो आमकां थिंगा वॅक्सिन मान 2 मागीर हाफ एन आवर रावपा पडटलो थिंगा। सो तेन्ना म्हणटा तो आपलें काम करपाक गेलो तेका लेट जालें थिंगा आणि थिंगसान येयचे आता आमी ऑलमोस्ट 1 o'clock जालें आणि आयज आमी घराको लंच बीन कांय केलें ना सद्या तेका लागून थिंगा केपें जेवण मेळटा थाली सो तें हाडलां आमी पार्सल आणि आता वयता आतां मातशें रावलें थिंगा कितें उदक घेवपाक तहान लागली सारकी गरमी भरपूर आहा न्हू तेका लागून आणि बाबा मातशें रडलो अशें आहा तो आतां आणि रडलो आतां सद्या ओके आहा तेश कोन तेका चोय मागीर मुगेलें जालें रडपाचें तो पापा घेवन बसलो ते गेलो वॅक्सिना थिंगा सायडीन रावलो तेजे बरें आणि ओके आहा सगळें आणि मागीर घर गेलें म्हणटा मेळटा तुमकां। गुड इवनिंग एवरीवन जे आतां मेळटा तुमकां आफ्टरनून येन आमी लंच केलो आणि बाबा मातशें क्रँकी आहलो तेका लागून कांय शूट केलें ना आणि थिंगसान येता म्हणल्यार आमकां बरो लेट जालो 1:30 पावले आमी कित्याक हेका लागून थिंगा मागीर वॅक्सिन कोन्न मागीर थिंगा बसयताय न्हू हाफ एन आवर अशें आणि तेन्ना म्हळ्यार तो आपलें काम करपाक गेलो तेका लेट जालो थिंगा ते मातशें लायसन्स NOC बी काडपा आसलेल्यो आणि हेका बॅप्टिजमा लागून तेका लागून मातशें बिजी आहलो तेका लेट जालो आमकां आणि येता म्हळ्यार मागीर बाबा क्रँकी असो जालो मागीर आमकां अजून पासून ते आंगारू बीन आहा तेका सकयल दवरल्यार रडटा बेश्टें आणि पापा आतां गेलो मिसा गेला 4:30 मिस आहा न्हू आयज म्हाका कांय वचपा मेळना सो तो गेला आणि येता तेन्ना मागीर तो लेटू येतलो कित्याक तेका आनी ते इन्विटेशन कार्ड्स बीन तीन दिवपा आहाय इन्वायट करपा आहा आनी तेका तो तें बीन कोन्न येतलो आपल्या केकान आनी तेन्ना म्हळ्यार आमी आहाय मेरे पोच पोतूस स्टार्ट न्हिदला अजून हांगाची सकयल दवरल्यार रडटा तेका लागून आंगारू घेवन आहा तेका आनी गलू थिंगा आहा सकयल न्हिदोन आहा गलू तेका तसो हाडला आमी थिंगसान दाडा हावसान तेन्ना घेवन येयलें तेका आनी लेट्स सी आतां कितें कोत्तें मुखार कित्याक म्हाका कांय करपा मेळपाना तो आहा न्हू हिंगा रावना सकयल दिता तो रडटा तो चोय मागीर मुगे रडपा जाता एक गलूकू पासून कितें जालें जाल्यार रडपा येता म्हाका आनी बाबाकूय दिश्टी जाता म्हाका तो वॅक्सिन मारलें तेन्ना आनी सामकें दोळ्यां दुखोन ऑलमोस्ट पडपाची आहलोली सामकी कंट्रोल करून रावलें तशें मागीर हें सगळ्यांकूय तशी जाता न्हू मेळटा मागीर चोयता आतां कितें कोत्ता तें। The next day. Good morning I2 family. I hope तुम्ही सगळी बरे आहाय आणि आम्ही बरे आहाय अँड वेलकम बॅक टू आवर चॅनल। आणि काल मागीर कांय शूट केलें ना कित्याक बाबा मागीर जोर येयलो आणि जोर येयलो कडेन आनी कांय मागीर तकली चलना न्हू
सो तो क्रँकी आसलो म्हाका कांयच करपाक दिवंक मेळना आसलोलें ताका घेवन आसलो मागीर ताका लागून कांय शूट केलें ना सो आयचो व्लॉग आनी कालचो व्लॉग दोनूय कंबायन येतले फाल्यां सॅटर्डे आनी चयतायचो आतां आहा तो मागीर रातीर अरावंड 1 o'clockूय जोर येयली ताका मागीर ताका सिरप बीन गायली मातशें उदक घेवन पुसलें थंड उदक घेवन आनी आतां मातशें मॉर्निंग आतां बेटर आहा आनी आतां खेळटालो तो आनी आतां आमी अजून एक्चुली ब्रेकफास्ट बीन कांय केलें ना आतां अरावंड 10:30 जालीं कित्याक मागीर तो आतां मॉर्निंग न्हिदलो तेन्ना मागीर आमी मातशीं न्हिदलीं 9:15 बी उठलें मागीर सगळें तें क्लिनींग बीन करता म्हळ्यार टायम जालो थिंगा आनी आतां ब्रेकफास्ट करतलीं आनी मागीर दाखयता तुमकां आनी कितें करता तें मागीर आमगे ब्रेकफास्ट बीन करून जालो आनी बाबा गेलें बी सगळें केलें हांवें आनी आयज बाबा न्हांवपा ना कित्याक काल वॅक्सीन मारलोलें ताका आतां मातशें ओके आहा तो आनी हांव आतांचे लंचा तयारी करता आयज गूड फ्रायडे सो आयज वेज आमगेलें दाल आनी रायस तें हांव आतां करता बाबा तेगे पापा बरें खेळटा अजून न्हिदलो ना तो आनी ऑलमोस्ट 12 o'clock जालें 12:30 जावपा येलें दिसता म्हाका आनी गलो मावंटेन्स म्हणजे बरें मागीर लंच करता आनी लंच प्रिपेर करता पयलीं आनी मेळटा मागीर हांवें ही दाळ वॉश केली आनी मातशें फुगोवंक घाली ती मैसूर दाळ आनी चना दाळ दोनी मातशें चना दाळ इल्लीशी मिक्स केली तितून आनी ऑनियन टोमॅटो आनी जिंजर घालीक तें सगळें घालून बेश्टें तडका मारून ती हांव करता आतां मुगे दाळ बी जायना हांवें लंचूय केलो बेगीन कित्याक लेट जालोलो आनी आतां तो आतां 3 o'clock जालें आनी तो जालें 5 minutes जालें तरी तो भायर सरलो 3:30 मीस आहा थिंगा केपें सो तो थिंग गेलो आहा आनी हांव गलू आनी बाबा आहाय आतां आनी बाबा आतां सद्या ओके आहा जोर बीन कांय ना ताका आनी अशें करून हेट बीन आतां रातीर मातशें चड जोर बीन येयलें ताका आनी क्रँकी आसलो आनी न्हिदूय जालें ना आमगेली आतां हांव आनी बाबा आनी गलू म्हणटून न्हिदलें आनी बाबा आतां न्हिदतलीं मातशें आनी चयता मागीर कितें करता तें Later that same evening. ओके हांवें तुमकां येदोळ सांगलो न्हू हांव मातशें न्हिदता म्हणून बाबा न्हिदता आनी हांवूय न्हिदता म्हणून म्हाका न्हिदपाक पूण मेळना ना म्हूण बाबाय न्हिदलो ना मुगे कांय कामूय जालें ना आनी चयता येयलो इगोजी कोसान आनी हायचे आतां मातशें जालें मागीर तो येयलो म्हणटू काम केलें न्हांवली बीन आमी आतां आनी आम सारकी बिजी आसा बाबागे बाल्टीम 20th संडे इस्टर संडे सो सगळ्यां तुमकां आमी इनवायट करता एका बाल्टीमा इस्टर संडे सांजे राती कडेन ललित गार्डन हॉल केपें आंबावली आनी कोणा मेळटा जाल्यार मातशें डू कम आनी ते कार्डा हें घातता तेजे फोटो पोस्ट करतले लोकेशन आहा तेजेर आनी ट्राय टू कम आम बरें दिसतलें तो आमगे सबस्क्रायबर्स येयले जाल्यार आनी बाबा तुमी तू विशीस दिसताय आनी तेजे पासत मागताय म्हूण तुमकां सगळ्यांक थँक्यू आनी शिकून तुमी तेजे पासत मागत रावय ताका बरी भलायकी मेळ्ळ्या पुरो म्हूण आनी आमच्याय पासत आमकांय तुमगे मागण्यान दवराय आनी गलू न्हिदोलें सगळें थिंग दॅट्स इट आनी पाचे बाबागे एका बॅप्टिजमा आनी सगळें बरे भाशेन जाल्या पुरोय म्हूण तुमी मागाय बाबा हा तोय मातशें न्हिदपाक ताका न्हिदयता दॅट्स इट फॉर टुडे आय होप तुमकां आमगे हो व्लॉग लायक जातलो प्लीज डू लायक शेअर एंड सबस्क्रायब टू आवर चॅनल टील देन गुड नायट एंड मोगासून बाय.